माझे सर्टिफिकेट न्हू म्हाका वयल्यान सकल बसून व्हरोन खंय ती SITन घाल, क्रायम ब्रांचान घाल, CIDन घाल आनी खंय घाल, आमी जेन्युइन जे आसा UGC रिकॉग्नाइज सर्टिफिकेट हे 100 कोटी समज कोणें सांगत उर्फाना कडेन 100 कोटी आसा, हांव 90 करोडचे आसा म्हाजे 99 करोड बी म्हणल्यार वता येता, हे सगळे डोनेट करता. उर्फान मुल्ला जेन्युइन जे आसा UGC रिकॉग्नाइज युनिव्हर्सिटीन शिकला. हेजो फातोडाचो आमदार जो जेका घेवन हो आयज करपाक लागला पळय असेंब्लीन, तेजी स्वताची सर्टिफिकेट जो आसा महाराष्ट्राची आसा. हांव तेका चॅलेंज करता, 1 रुपयो समज म्हाका हाणें दिला म्हाजी सेलरीडा, एज पर द सेलरीड ही हॅज टू पे मी 15 lakhs, हितून बरयल्लें आसा 15 लाख दिवपा जाय एक प्लॉटाक. 2 प्लॉट एक तेका दिल्या, दुसरे तेज्या वांगडा कोण पेटो बसलो तेका दिला, दोगांयकूय दिलाय. कोणाची फॅमिलीक जे आसा मिडियान न हाडप हें एक पद्दत आसता. हांव हेजी फॅमिलीचेर कांयच आनी कसलीच टिका करपाचो ना. हो सांगता मोर्चा काडटले म्हणून, हेजी कॅपॅसिटी हेणे मोर्चा काडचो उर्फान मुल्लाची कॅपॅसिटी आसा. हो 500 वरात 5000 लोकांक घेवन जे आसा असेंब्लीन वचपाची ताकद उर्फान मुल्ला दवरता. तेका म्हाका अभिमान आसा की हांव एज्युकेशनिस्ट म्हणून, आनी एज्युकेशनिस्ट जावन हांवें लोकांची भुरग्यांक शिकोवपाक लागून इस्कुलां मारली, हांवें गरिबांच्या भुरग्यांक इस्कुलां मारली. हांवें हेंचे भाशेन म्हाजी प्रॉपर्टी घेवन फ्लॅटां करून लोकांक विकुना. आसा की तूं कंप्लीट फायनान्सर म्हणून PFIचो, पुलिसांक खबर आसलें तूं फायनान्सर म्हणून PFI फायनान्स करतालो म्हणून, तेका लागून तुजो रिपोर्ट गेला DIG कडेन. हेणे मुर्तुजान जे आसा कंप्लेंट फायल केली. आमची एक्झिक्युटिव्ह बोर्डान मिटिंगे काडली की शेख जिना जो आसा एक्स हज कमिटी चेअरमॅन, हेणे स्टाफाचो पेमेंट जो आसा दिवना, आनी जितलो स्टाफ अपॉइंट केल्लो हेणे, हेजी जितली वर्स जाली 10 years भितर, जितलो स्टाफ अपॉइंट केल्लो सगळो स्टाफ फेक. तो हो गोवा फोर्टाचो जो अध्यक्ष आहा तेका मेळ्ळो, आनी सगळे जे पंचायत जी आयज भायर पडली, कशे तरेन उर्फानाक ब्लेम करपाचो, कशे तरेन उर्फानाक जो आसा आयज तुवें पब्लिका मुखार हाडून डिफेम करपाचो, हेचेर तेंचो विचार चल्लो. काल BJPचो जो आसा एक्स मेंबर म्हणून जे आसा कोणें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. सो तेजी जे एलिगेशन जे ताणें केल्या ते एलिगेशन जे आसा सगळे बेजलस आनी फॉल्स आसा. कितलीशी वर्सां जाली पॉलिटिकली म्हाजी इमेज जी आसा टर्निश करपाक लागून हे जे थोडे ओपोजिशन पार्टीक लागून काम करता, वांगडा रावन ओपोजिशन पार्टीक लागून काम करता, आनी इमेज जी आसा टर्निश करून हे खुर्चेचो जो लाभ जो आसा, ही खुर्ची जी आसा हज कमिटीची, तेंचो दोळो जो आसा ह्या खुर्चीचेर आसा की ही खुर्ची जी आसा तेंचे कडेन कशी गेली आनी तांकां रिटर्न कशी मेळपाची, तेजेर जे आसा प्रयत्न करता. तांकां उत्तर दिवपाक लागून काल जे एलिगेशन जालें तितून तेमी सांगलें की आमचे कडेन 100 कोटी जे आसा पयशे जे आसा उर्फाना कडेन पडले म्हणून. हांव पर्सनल अटॅक जे आसा कोणाचेर करपाचो ना. फर्स्ट एलिगेशन केलें की हेणे 100 कोटी उर्फाना कडेन आयज भरल्या म्हणून. हांव तुमकां एकूच सांगून उदाहरण दिवंक सोदता की आमी जे घर बांदले, बंगले बांदले, हे सगळ्यान पयलीं लोनार जे आसा हांवें बंगलो जे आसा बांदला. जेन्ना हांव टिचर म्हणून कामाक लागलो हांवें लोन घेतलो, गव्हर्मेंट लोन जेका म्हणटा आमी, आनी हे लोनार जे आसा हांवें बंगलो बांदलो. हितून 2 स्टॉलमेंट जे आसा 16 जे आसा स्टॉलमेंट जे आसा हे येयले. फर्स्ट जेन्ना हांव अंडर ग्रॅज्युएट टिचर आसलो तेन्ना जे आसा म्हाका जे आसा पयशे रिलीज जाले. सेकंड जेन्ना हांव ग्रॅज्युएट टिचर जालो, तुमकां सेकंडी तुमकां हांगा कॉपी जी आसा मेळटली, तेन्ना जे आसा म्हाका जो सेकंड इन्स्टॉलमेंट जो आसा रिलीज जालो तो हो जो एलिगेशन आसा. आनी म्हाजे कडेन समज 100 कोटी आसा, हांव सबर मिडिया कडेन चे तर्फे जे आसा सबंद गोंयक आनी गोंयचे जनतेक सांगूंक सोदता. हें म्हाका सांगलें आतां 100 कोटी समज म्हाजे कडेन आसा. हांवें सांगलें म्हाजी सगळी जे आसा 100 कोटींतले 90 करोड डोनेट करता. थोडे म्हाका दवरता तेन्ना 100 सांगल्या म्हणून, ते 10 पण म्हज्या भुरग्यांक व्हरून दी. सो 90 crores आय वील डोनेट फॉर द चॅरिटी. गोंयांत जितले चॅरिटीज आसा तांकां सगळ्यांक डोनेट करता हांव 90 कोटी. इफ इज प्रूव दॅट आय एम हॅव्हिंग 100 crores. नंबर 1, 100 कोटी कोणा कडेन आसा? खंयचे पंचा कडेन 100 crore आसा? कोणे पेट्रोल विकून, कशे चोरी करून कोणे जे आसा खंयचे खंयचे पयशे केल्या, कोणे जे आसा सेलरीट्स मारून पयशे केल्या फेक्स, हें हांव एक्सपोज करतलो. SITन जेन्ना हांव
कंप्लेंट फायल करपाचो हेंचे विरुद्ध ड्राफ्ट केल्या कंप्लेंट. ती कंप्लेंट जेन्ना ड्राफ्ट करून म्हजो लॉयर आमी जेन्ना असेंब्लीन वचोन स्पिकराकूय दितले आनी व्हरोन जे आसा आमी ती SIT बी दितलो. सो दीस ऑल्सो शूड बी डिस्कस. उर्फान मुल्लाचे असेंब्लीन जेन्ना डिस्कशन जाता, दो उर्फान मुल्ला जे आसा थंय असेंब्लीन नाच, लोकांक हांकां असेंब्लीन धाडला आपले डेव्हलपमेंटाचे उलोवपाक. एका डेव्हलपमेंटाचे पळोवनूच गेलना, फातोडान कितें प्रोजेक्ट हाडपाचे हेजेर उलयना, फातोडान प्रोजेक्ट कशे हाडपाचे तेजेर उलयना. उर्फान मुल्लाचेर कितें उलोवपाक जाय हेच असेंब्लीन जे आसा डिस्कस जावपाक लागला. हें दाखोवन दिता फ्रस्ट्रेशन लेवल. एक सायडीन सांगता की उर्फान मुल्ला कोणूच न्हू, हेजेर कितें उलोवपाचें काय म्हणून एक सायडीन, दुसरे सायडीन उर्फान मुल्ला असेंब्लीन. सो हेणे जेन्ना हो सांगता, हेणे जेन्ना हें नांव घेता, आमचो जो हें आसा आमकां कांय हें जायना, आमकां मातशें प्राऊड फील जाता. सो हेंकां जी प्रॉपर्टी दिली, म्हाजी प्रॉपर्टीचेर हेमी फ्लॅटां काडली, म्हाजी प्रॉपर्टीचेर हेमी जे आसा फ्लॅट्स काडून हेमी पयशे गेले. प्रॉपर्टी म्हाजी, पयशे हेमी गेले, म्हाका अजून एक रुपया दिवना. दिलो जाल्यार खंयचो चॅक हेणें दिला हांगा बरयल्लें आसता सेल्डिटान, ते दे हॅव टू पे मी. ही सेल्डिट्स जेन्ना हांवें एका नोटीस धाडली, ऑफिशियल नोटीस, हांवें रेजिस्ट्राराक कंप्लेंट केली हांव सेल्डीट कॅन्सल करता म्हणून. हे पळय 10/8/2025 लेटस्ट 3 म्हयने पयलीं हांवें रेजिस्ट्राराक कंप्लेंट केली की म्हाजे सेल्डीटाचे हेणे पयशे दिवना आनी हेज पर द नॉर्म्स इफ यू आर फेल्ड टू पे अमाउंट विच इज देयर इन द सेल्डीट, युअर सेल्डीट इज नल एंड वॉइड. सो हांवें कायद्यान म्हाज्या लॉयरान जे आसा एका नोटीस धाडली रेजिस्ट्राराक की हे दोन्ही सेल्डीट जे आसा कॅन्सल कर आनी जी बिल्डींग म्हाजी प्रॉपर्टीचे बांदल्या, जेन्ना पसून ते म्हाका पयशे दिना ती सेल्डीट, ती प्रॉपर्टी म्हाजी. जेन्ना ते पयशे दितले देन इट विल तेंची एज पर द लॉ, रेजिस्ट्रार लॉ जो आसा. सो हांवें ती स्टेयाक घातल्या, हायकोर्टान हांव स्टेयाक गेला. ती बिल्डींग म्हाजी पयशे क्लियर करा आनी मागीर जे आसा तुमी हेमी सगळ्यां कडेन पयशे घेतले, ते फ्लॅटान कोण रावपा आयला सगळ्यां कडेन पयशे घेतले हेमी, पयलींच घेतले, कळ्ळें तुमकां न्हू. आनी हे पयशे जेन्ना हांवें पयलीं घेतले तो म्हाजें कर्तव्य जाता. तुमी तुमचे पयशे घेतले, म्हाज्या हक्काचे पयशे म्हाका मेळपा नाका. एक चॅक दिला परतून तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगला, हांव ताका ती केस वचून विड्रॉ करता. ताणें दाखयत ही चॅक आमी उर्फानाक दिल्या म्हणून. म्हाजे पयशे लिगल कितें आतां म्हाका येवपाक जाय. नोटीस धाडले म्हणून म्हाजे अगेन्स्ट प्रेस कॉन्फरन्स, कांय प्रॉब्लेम ना प्रेस कॉन्फरन्स घेतली म्हणून. प्रेस कॉन्फरन्स घेवंकूच जाय. जेन्ना तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता तुमकांय थोडे गजाली आमी जे लिपोवन दवरलेल्यो ते आयज तुमचे मुखार येयल्यो की हांव खंय अंडर ग्रॅज्युएट टिचर, डेफिनेटली हांव अंडर ग्रॅज्युएट टिचर, म्हाका अभिमान आसा. हांव फर्स्ट इयर जावन दामोदर कॉलेजीन फर्स्ट इयर केलें आनी मागीर हांव जॉबाक लागलो. जॉबाक लागून म्हाका आयज 29 इयर्स कंप्लीट जाल्या आनी आयज आनी काल हांव जॉबाक लागूना. 29 इयर्स आय एम इन सर्वीस इन द एज्युकेशन डिपार्टमेंट. फॉर तेका हांवें तें करूं ना. हांवें बेतोडा जावन दुसऱ्या स्कुलांनी हांवें फक्त स्कूल डोनेट्स केली. डोनेट कोणाक लागून? येणारी जनरेशन उर्फान मुल्ला उगडास धरतली म्हणून. म्हाका हे भिवपाचे हे जे शब्द गोवा फोर्ट पार्टीची जो वापरता पळय ही म्हाका वापरून चुट्टेचो स्वरूप दाखोवन उर्फान मुल्ला भिवपाचो मनीस न्हू. हेणे जी दलालकी कमेस केल्या गोवा फोर्ट पार्टीची आमच्या पक्षान रावन खंयची लॉयलिटीची उलयता हो. जेन्ना आमचो अध्यक्ष दामू नायक बाब जे आसा हे मांडटालो प्रेस हितून उलयतालो बीजेपी मंचाचेर, हो सकल बसून आमचेच पार्टीन सकल बसून आमचे कार्यकर्त्यांक सांगतालो आपूण हेच्या अगेन्स्ट काम करतलो हेका उडयतलो म्हणून. हे खंयची रॉयलिटीची उलयता. जेन्ना उल्हास तुयेकराक तिकेट दिली, पार्सेकराचें काल नांव घेतलें हेणें, पार्सेकरान उल्हास तुयेकराक जिल्हा कॅन्डिडेट दिली. कितें म्हणून दिली जिल्हा? ही इज अ लॉयलिस्ट आनी पार्टीच्या वांगडा सदांच उबो रावला म्हणून उल्हास तुयेकर. तेन्ना हेणें कितें केलें? हो पार्टीचे उलयता, हो रिजायन जालो. हो रिजायन जावन पार्टींतल्यान भायर सरलो आनी मागीर परतून जेन्ना एका किंमत दिना म्हणून परतून पार्टीन भितर सरलो. हज कमिटीचे उलयता हो. ही हज कमिटीची कंप्लेंट गोंय राज्याचे मुखेलमंत्रीक हांवें आयज करूं ना, तेंय तुमकां क्लियर करता. आमी शेख जिनाचे जे आसा कंप्लेंट फायल केल्या ती उर्फान मुल्लान करूं ना. आय रिसीव कंप्लेंट फ्रॉम आवर एक्झिक्युटिव्ह मेंबर मुल्ला आमचो मुर्तुजा आसा. एकूय मनीस जो आसा जेन्युइन जो आसा स्टाफान नासलो म्हणून.
सगळो पैसो स्वता विड्रॉ करतालो, बोगस सिग्नेचर मारून, बोगस आयडेंटिटी घालून हो पैसे लोकांचे आपूण विड्रॉ करतालो. उर्फान मुल्ला हजारचो जेन्ना चेअरमॅन जालो, ट्रान्सपेरन्सी हाडली, सगळे हजारचे स्टाफाचो पैसो हज जे आसा त्यांचे अकाउंटांत डायरेक्ट ट्रान्सफर जाता. We have asked Chief Minister of Goa to conduct fair inquiry against him, and if he find guilty, he should be booked under various sections for using public money for personal purpose. He also qualified from Maharashtra. So जेन्ना तू UGC म्हणून जेन्ना करता न्हू, anybody, आमचो Indian Constitution, anybody is having right go and have education in any state. So we have done that. So there is nothing wrong doing the qualification. Since we are in service, our service in aslo, so I could not afford कि बाबा आम्ही resign down or leave घालून वचपाचें. So I continue my service and as well as I have continued my education. So what is wrong in this? Urfanan Daruna, Urfan is not PI. Neither I have ever used Chief Minister's name. I have never called in my life to anybody. Chief Ministerचे नाव घेऊन हांव मूर्ख न्हू की Chief Minister नाव घेऊन कोणाक फोन मारपाक. Chief Ministerच फोन मारतलो कोणाक मारपाक जाय तो. Urfan Mullah cannot become the Chief Minister and call somebody. This is a false, baseless allegation. I have been inquired 2017 गोवा फोर्डाचो जेन्ना मंत्री जालो, आमचो गोवा फोर्डाचो जो मंत्री जालो, who is having politically rivalry against me because since जे आसा फातोडा आमदाराक जे आसा I was supporting आमचो जे अध्यक्ष आसा, so he was having that grudge. So grudge asana when he was a deputy chief minister, he had kept inquiry against me. See, there is nothing he found. तुमका दिसता जेन्ना जे आसा इन्क्वायरी करीत गोवा फोर्डाचो अध्यक्ष जो प्रेसिडेंट आता आसा तो वगी रावता आसलो, हेजे पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी, हेजे पार्टीचे व्हडले व्हडले नेताची भुरगीं म्हाजे कडेन काम करता टीचर म्हणून. आमचे समज इतले रॉंग आसा जाल्यार हेणे आपूण स्वता स्कूल घालून तांकां दिवपाची. हेजी स्कुलां आसा, हेजी स्कुलां जो चलयता कोणाक दिला हेणे स्कुलांक? चोरांक दिला सगळ्यांक. चोर चेअरमॅन जावन बसल्या. हांव तेजी नांवां घेवन सोदिना. म्हाका सी आय एम नॉट अ मॅड मॅन तूं खंयची स्कुलाक टार्गेट करपाक. ही स्कुलान भुरगीं शिकता आनी जे स्कुलान भुरगे शिकता एज एज्युकेशन आय शुड नॉट टार्गेट देम. असो हे करतालो ते न्ही. तुमी दोगांना एलिगेशन करता आनी तुमी कोर्टान कित्याक वचना? हांव कित्याक वचूं कोर्टान? हांवें ऑलरेडी म्हाजो जो हें आसा खंय घालपाक जाय, म्हाजी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाची जी हें आसा खंय रॉंग जाला, हांव ऑलरेडी गेलो मरे. हांव ऑलरेडी तुका सांगलें हांव कोर्टान वयता म्हणून. कोर्टान तेणें वचपाचें, हांव कित्याक वचूं कोर्टान? कोर्टान हांव जेन्ना वयतलो कोर्टान ऑलरेडी गेलो म्हणून सांगलें. दिस इज वॉट, दिस इज द कोर्ट ओन्ली न्हू. रेजिस्ट्रार जो आसा कॅन्सल करप, दिस इज कोर्ट. हें जें आसा म्हाजो हज कमिटीचें जें आसा हें आय हॅव टू टेल माय चीफ मिनिस्टर की दिस मॅन हॅड डन द लॉट्स ऑफ फ्रॉड ड्युरिंग हिज टेन्युअर. सो आय हॅव गॉन टू द प्रॉपर हांगा खंय वचपाक जाय त्या ऑफिसार. सो वाय शूड लेट हिम गो टू द कोर्ट इफ आय एम रॉंग. अणिबंद म्हणटा तो भायर आसा, ताका तुमी क्रॉस करूं शकता की तेणें सांगलें की तेजे कडेन पयशे मागलेले म्हणून.